From the moment I saw you, my world found its way. Tiny hands reaching, your fingers in mine. You're the light in my days, my joy every night. I'll hold you forever with all of my might. When you fall, I'll be there. Every step, every prayer. In your laughter, your tears, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. When the world feels too heavy, too hard to bear, know that I'm with you, my love everywhere. Through the highs and the lows, the battles you fight, I'll carry your burden, I'll be your light. When you're lost, I'll be near. In your dreams, I'll appear. Through the pain, through the years, I will stand by you here. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go. Time may pass, but love will remain. Through every storm, through joy and pain. No distance too far, no mountain too high. You'll always be mine, beneath the same sky. You are my song, my reason to be. Every beat of my heart, every breath that I breathe. With every kiss, every word, I will show that a mother's love never lets go of my heart. तुमच्या सुने जेसू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो बघाचनो आणि भुरगे गावाचे गेले आज भुरग्याच्या गेल्या खातीर आयुष आणि जिविता टिना गावाक अर्गां दितात ह्या भुरग्याक पवित्र स्नानाच्या सक्रमेंटा मुरीपात गावाक समर्पितात ह्या भुरग्या सगळी आमी संतोष पावया आणि ह्या भुरग्यापासून विशेष रीतीने मागता तर तुमच्या भुरग्याक तुम्ही कितें नांव दितात सगळें नांव तुम्ही देवाचे पवित्र सभे कडेन कियाना सिदोकेक कितें मागतात तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात तर तुमचो कायदो वावरतान ताका ल्हान व्हड करूंक अशें ताणें देवाच्यो आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेल्या प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही तुमी घेतात ती जबाबदारी बरी समजतात आसा ह्या भुरग्याच्या आवय बापायक तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तूं तयार आसाय Tiana Sitoke,
सगळी क्रिस्ती परजा संतोषान तुका स्वागत करता आनी तिच्या नांवान हांव तुजे कुर्साची कुरू काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सोडवणदाराक समर्पिता. तशेंच म्हजे उपरांत तुजी आवय बापूय आनी बदोन तीस कुरू काडटली. बाबा बहिणीनो, पवित्र स्नान घेतलेल्या या भुरग्याक त्याच्या आवय बापायक बदोर मदोरनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या बाबाट्यांक सोम्या जेजू क्रिस्ताची कापोट मारया. सोम्या तुझ्या मरना आनी पुन्हा जिवंतपणाच्या दिव्या परसडान ह्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन ताका मेळोंक दया कर म्हूण जबाब तुजे कडेन मागता. आयक आमकां. पवित्र स्नान आनी क्रिस्मा वरवीं ताणें विश्वासपणा तुजो पाटलाव करूंक आनी शुभ वर्तमानाची साक्षी जावंक आदार दी म्हूण तें भाग्यवंतपणी जिवन सर्गीचो संतोष भोगूंक पावो म्हूण ह्या भुरग्याक ताची आवय बापूय आनी बदल मोदन बाबाटाची परसडीत देख जावं शिकर म्हूण ताचें कुटुंब सदांच तुज्या मोगांत सांबाळ म्हूण पवित्र स्नानाची कृपा मासुमी सती जिवी कर म्हूण भाग्यवंत मोरये देवाचे माये आमचे कसोत विनंती कर. भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत जुआं बाउटिस्ता, भाग्यवंत पेद्रो आनी पावलो, सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतांनो, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशा काळोखांतलो काडून तुज्या राजाच्या परजळ उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय. आमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता ह्या भुरग्याक मूळ पातकांतलें सोडय. तुज्या वै बाबाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र आत्मताचे थंय बिडार करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं क्रिस्ता सोडवणदाराच्या नांवान तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. तो आपले सक्तीन तुका बळवंत करूं जो जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. मोगाळ बाबा बहिणीनो, तुम्ही या भुरग्या पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विनयताने सांबाळूंक आनी दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी बाबाटान ताका वागोवंक जाय. तुमच्या बाबाटाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसा जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसवणो नव्यान करात. पातक सोडात, पवित्र सभेचो बाबाट जेजू क्रिस्त थंय उसारात. त्याच बाबाटान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या करण्याक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्याक सर पदवेदारा बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत आमकां मरयेतां जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पिलो. तो मेल्ल्यांतलो पुनः जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्या बसला. ह्या आमच्या सुम्या तुमी सत मानतात. पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षाने कुडीचे पुनः जिवंतपण आनी ससण्याची जिवी तुमी सत मानतात. हो आमचो बाबार्थ असो पवित्र सभेचो बाबार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आतांच आमी सगळ्यांनी विसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या बाबार्थान कियाना सिटोकेन पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा.
आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या बाबार्थान दियोके दियाना सितोकेन पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा. दियाना हांव तुका पवित्र स्नान दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. देवान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतले सोडयला. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म दिला आनी आपले पवित्र पत्नीन तुका स्वागत केला. जेजूक ताणें ह्या जाग प्रवादी आनी राय म्हूण मातलेलो. तशें आतां जेजूचो जिवो सांदो तूं जावच्याक आनी सस्नाचें जिवीत तुका मेळच्याक तोच बाप तुका सोडवणेच्या तेलान मागता. दियाना तूं नवे रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ही दोवी न्हेसोवन तुजे क्रिस्ती वडविकेची बायली गुणा जावं. ती तुज्या सैरान दैरांचे शिकवणेच्या आनी देगेच्या आदारान सस्नाच्या जिविताक हवो पर्यंत निर्मळ सांबाळ. आमेन. गेयाक गेयात उजवाड क्रिस्ताचो. आवय बापायनो आनी पदोर मोदोरनीनो हो उजवाड सदांच जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यांत. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. तुमी येता तेन्ना सर्गीच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका भेटच्याक उजवाडाचे भुरगे कशें ते सदांच चलो आनी बाबार्थाची ड्युटी पेटलेली सांबाळूं. आमेन. बेऱ्यांक खाण दिलें आनी मोणयाक जीब दिली. तशेंच तुकाय देवा बापाचे महिमेक आनी वैभवाक आपले उतर आयकोन दिवंक आनी बाबार्थ उसारूंक तो फोवो करूं. आमेन. क्रिस्त ते पवित्र स्नान घेतल्यांत क्रिस्ताक नेसल्यांत जय सर्वेस्परा. बाबा भयणीनो ह्या भुरग्या पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा आनी ताका देवाचें भुरगें म्हणटात आनी खरेंच तें देवाचें भुरगें. पवित्र तेलाचे माखणेन पवित्र आत्म्याची भरची तें घेतलें. क्रिस्त प्रसाद आनी वेदिशी येवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान तें वांटो घेतलें आनी पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतलें. आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान सम्या शिकयलेलें माखणें सांगाता मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या शिकां तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर पदवेदार देव आमकां मुरी येसो जल्मल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या परवशाचो परजड घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालूं की आतां भुरग्याच्या देण्या पासून देवाचे उपकार आठयता. तशेंच ती ताचे बराबर देवाक दीन वाचून ससनाच्या ससना क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर पदवेदार देव सैमाच्या आनी सैमावरच्या जिविताचो दाता ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशिर्वाद घालून आपले पतीने सांगाता शिकोवन देखील आपुणूच पयलो बाबार्थाचो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर पदवेदार देव उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ससनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या बाबार्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालून ती सदांच आनी सर्व ते आपले पवित्र पद्दतीचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा आजार आसलेल्यांचेर तो आपलो शांती पाठोवन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. देवन कुटुंबा आमचे
येस व्हेरी गुड. तर मग अशनो आता वेळ आम्ही आणि तुम्ही सांगातो उलोवंसो संभ्रमसो वेळ आता आयतो चला. जिवीत म्हणल्या विशाल सगोरांत कुटुंबाची पात्यनीची बोट काण घेवन भोव अपूर्बाच्या तडीर लग्न जिवितांत एक जाल्ले आयुष आणि टीना आज देवाक ती अर्घां दितात. देवान ह्या सोबीत जोडाक बेसांव दिला आणि लग्न सक्रामेंतान देवान दिल्ले वत्तें तेणे आवय बापोय जावचें आणि त्या मुखांत उपजल्ल्या भाग्यलक्ष्मीक तांणी मोगान स्वीकार केला आणि तांची जिविताची देणे जावन त्या भुरग्याची तांणी जबाबदारी काण गेला. कालच्या संजेच्या वेळार पवी सभेचो सांदो केला. भगवंत कुटुंबाचे आशीर्वाद तांणी जोडला आणि आमची संस्कृती कोंकणी करावळी क्रिस्तवांची भुरग्याक पडल्यान दवरच्या संभ्रमाक तुमकां सगळ्यांक तांणी मोगाचे आपोवणें दिला. आयतार असो दीस कुटुंबाच्या संगाता असो दीस एक दीस रजे असो दीस जाल्यार आज आयुष आणि टिनाच्या मोगान तांच्या मलगड्यांच्या मोगान विशेष जावन टिनाची मम्मी आनी डॅडी आमकां सोमेसांग मोगाची जेरी आणि ट्रीजा बायच्या मोगान तुमी सगळां आयिल्ले आसात. तुमचो मोलादीक वेळ ह्या कुटुंबा खातीर दिल्लो आसात. त्या खातीर पयल्यान पयलें ह्या सोबीत कार्यक्रमाक तुमकां मोगाचो मानाचो येवकार मागता. ह्या सोबीत संभ्रमाक तुमकां सोमेसांग मोगाचो स्वागत. मोगाचेनो लग्न सक्रामेंता मुखांत आयुष आणि टीना एक जाल्लीं. देवान आनी मलगड्यांनी बेसांव दिल्लें आसा आनी आज आवय बापय जाल्ल्या संभ्रमार मोगाच्या बाळशाक त्यांनी स्वीकार केला आनी आज जावन ह्या भुरग्याक पडल्यान दवरच्या संभ्रमाक ती आयती जाल्ली आसा. तर सोबीत वेदीक ती येता आसतना आमी समेस्तां सोबीत रितीन सोबल्याव सोबीत बसका आमी स्वीकार केला. भायर दग सोसूंक जायना. हांगासर तुमकां इल्लेशें कोल्ड करूंक AC ऑन केल्ली आसा. तर सोबीत सोबच्या सोबीत वेदीक आयच्या सोबीत संभ्रमाची तीन नखेत्रां आयुष आणि टीना सांगाता बाळतियानाक वेदीक आपोवनाचो वेळ. तर एकडी समेस आमी उबी रावया. हस्ता मुख्या मळार हाता किल्ले काम दिवया. DJ स्वस्तिक ब्रह्मा समेसा छुरांतलेच्या वसा Amazing, can this be real? It's like I'm living a dream, but it's how everyone feels. सोबीत जोडे सोबीत कुटाम आज वेदी सोपता. आज तांचो संभ्रम उतरांनी वर्णूंक असाध्य. भोपाल आणि ब्रह्मावर एका वर्सा फुडें एक जाल्ली. भोपालची कुटाम आणि ब्रह्मावरची कुटुंबां एक जाल्ली. दोन काळजां मरिफात आणि ती काळजां एक जाल्ली. अपूर्बायच्या कुटुंबा जिवितांनी बांदून हाडलें आणि आज वर्तो संभ्रम तांकां देवान दिल्ले वर्ते तेणे आवय बापय जावचे. तर आयुष आणि टीना तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता. बाळ तुमच्या हातांत आसा. खंडीत जावन तुमकां आज वर्तो दीस एक दोन घट्ट ताळयो आमी सोबीत जोड्याक दिवया. बाळा सांगाता तांकां स्वागत करया. देव बरें करूं. दयक समेस्तनी बसका स्वीकार करचें. 9 महिने आपल्या गर्भांत बाळाक खाण घेवन सकट सोसून आपल्या स्त्रियेन म्हणजे बाळाच्या आवयन आपलो जीव रिस्केर घालून बाळाक संवसार पळोवचे भाग दिला आणि खंडीत जावन टिनान आपली जबाबदारी पूर्ण केला आणि बाळ ते चेडू भुरगें जाता आसतना जल्म आवय दिता जाल्यार पयले खुशी जावची बापायकय आणि बाळाक कितें गुत आसा नागूत ना पूण आयुश मात ददोशी जाला. कितले उलोवंक जाता वडोलता हांव ताजे कडेन उलोवन आसा. खंडीत जावन हो मोग बापायसांनी दुवेसो खंडीत मुखार सोरोन दी. सांगात आवय सदांच सांगात दिता राखून बडव्या बरी. तर आयुष आनी टिनाक अभिनंदन स्वागत करता आसतना आमकां सोमेसांक आपोवणी दिल्ली मोगाचे जोडे आसा जेरी आनी ट्रिजा बाय. तांकांय बारीक खुशी. आज इल्लोसो नासोंक आसा म्हण तांणी पयलेंच सांगलां. आबांनी उडली म्हायती जालां तांचो संतोश सिदोरतो जाला. मागीर नासतात मो येस ओके. तर डेरी आनी ट्रिजा बाय तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. भोपालची कारभारी म्हणजे आयुषाची मम्मी डॅडी अशोक आनी इंदिरा ती हांगासर येवन असाध्य जाल्ली आसात. तांच्या विविध कारण नेमती पूण तांचो आमी उडास काडटा. परच्या थोड्या दिसा पयलीं ती हांगासर आयिल्ली आसात. तांकांय स्वागत करता आसतना टिनाची मोगाचे भयण आसा प्रस्तुत युकेन ते वावर करता ते आसा जेन्विटा डिसोजा. आवय बापय तितलेंच प्रामुख्यता आसची. मोगाची मोदोर जावन ती ताका आदार दिता. त्या खातीर जेन्विटाकी आमी स्वागत करता. तिच्या वावरांसर बरें मागता आसतना टिनाचो मोगाचो भाव आसा जॉयल डिसोजा मम्मी डॅडी सांगाता ह्या बाळाच्या संभ्रमाक भोव अपूर्बायचो साकार दिवन आसा.
जॉय येलाक आनी सकट कुटुंबादारांक स्वागत करता आसतना वाड्याचे गुरकार आसात गुरकार आसात मानेस मेल्विन डी आल्मेडा तुमकां आनी वाड्याकारां सोमेस सांग एकच सुत्रान मोगासो मानासो येवकार मागून दनपराचो वेळ मरिया मायक आमी आदार मागया विशेष जावन जेजूच्या सरगोरान पेस्ताच्या संभ्रमाराच्या आमी जेजूचे बेसांव मरिया मायेचे बेसांव आमा सोमेसांचेर ह्या कुटुंबाचेर ताच्या गिवर्ते बाल तियानाचेर आसून निमल्या आशेवन वाड्याचे गुरकार मागण्या विधी सरून व्हरतात आमी सोमेस भक्तीपणान मागण्या विधीन भाग घेवया आमा सोमेस पासून ताजे गिवर्ते वेदी सोबच्या कुटुंबादारा पासून बाल तियाना पासून मागया बाळ आमच्या कुटुंबाक आमच्या समुदायाक आमच्या फुरगेजेक एक आदर्श जावन दी प्रेरण जावन दी सगळ्यांक एक रोल मॉडेल जावन दी म्हळ्यार आशेवन देखून सोमेस आमी उबी रावया मागण्या विधीन भाग घेवया. आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्गीचे रण्य उल्हास पाव कित्याक जाका तूं हांव फोव जाले हालेलुया तूं आपणे सांगल्या बरें जिवन जाला हालेलुया आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव अंकुवारी मरी हालेलुया कित्याक सोमी खरोच जिवन जाला हालेलुया प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवना परवी संसार संत तुवें दया केली ताचे मायांकर बरे फास संतोष आम्ही मागता त्या क्रिस्ताच्या समया मरे पाहता आमेन. मोगाच्यानो आज आमच्या बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादिक सता आणि सदा सर्वता आमेन. आनंद बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादिक सता आणि सदा सर्वता आमेन. आनंद बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सादिक सता आणि सदा सर्वता आमेन. देवागेला बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुवें तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. जेजूच्या बोपयत कळजा जेजूच्या बोपयत कळजा जेजूच्या बोपयत कळजा मुरयेच्या दुलोबी कळजा भगवंत कुटुंबा साम पेद्रो अपोस्तला भगवंत सांजुजे मोगाच्यानो आज आमच्या धाकटुल्या तियानाक पवित्र स्नान घेतला आनी ते देवाचे भुरगें जाला. ह्या भुरग्याच्या जनना वरवीं आनी आज काल ताका मेळिल्ल्या पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या आवय बापायक विशेष संतोश जाला तें खंडीत. पवित्र स्नान घेतलेल्या भुरग्याक पाळल्यान दवरूचे आमचे मदें चालू आसचे एक लोकमोगाळ रिवाज. आज काल पवित्र स्नान मेळिल्ल्या तियानाक आतां आमी पाळल्यांत दवरूंक आसा. ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक तियानाच्या आवय बापाय आनी कुटुंबाच्या नांवी हार्दिक स्वागत मागता आनी ह्या मागण्या वेदीक क्रियात्मक रितीन वांटो घेवंक उलो दिता. पवित्र स्नाना वरवीं नव्या जिविताक जल्मल्लो आमचे तियाना ताका लाभलेल्या भावार्थांत आनी कृपेन वाडोवंक आमच्या कुटुंबाचो आनी समाजाचो बरवसो जावं म्हूण आमी आतां सर्गी देवा बापा लागीं पुता लागीं आनी पवित्र आत्म्या लागीं मागया. आतां गीत गावया. ये सर्वेस्पुरा सृष्टी रचणारा मनुष्य करणारा महिमानंद तुका. ये सर्वेस्पुरा सृष्टी रचणारा मनुष्य करणारा महिमानंद तुका. वर्ण कशी हांव सोबाय तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी. ये सर्वेस्पुरा सृष्टी रचणारा मनुष्य करणारा महिमानंद तुका. मोग सुम्या तुझो मीत मिरनासलो उतरां तुझ्या हांव दादो सालो. ये सर्वेस्पुरा सृष्टी रचणारा मनुष्य करणारा महिमानंद तुका. आता आमी देवाचे उतर ऐकूया. जेजू स्नान घेता
ते वेळार जेजू जुवांचे लक्ष स्थान घेवचे खातीर गलिले तावन योर्दान न्हंय तडीक आयलो पूण जुवान ताका आडोवंक पळयले. हांवें तुजें लक्ष स्थान घेवचें आसता ते म्हजे लागीं येता म्हणलें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिलें, आतां सद्याक हे तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता ते सकट आमी जारी करूंक फोवो. तितले जुवांव कबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांतले वयर येतेस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक परवे बरी येवन आपणेसेर रावलो आनी देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक तळोगी हे परी आयकलो, ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचे उतरये. ताची प्रार्थना उतारया. मोगळा बापा, आयच्या दिसा पवित्र स्नान घेतल्या तियानांक तुज्या गोपान सांबाळ. शेगूण आनी ताका नेटय आनी तें वाडोवन येत आसतना तुज्या पुताक जेजूक लागशिल्ल्यान वळखूंक ताका फावो कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रितीवंत बापा, जशें तुजो पूत मोरये आनी जुजेच्या भक्तिवंत सावळेंत ल्हान व्हड जालो, तशें तूं पवित्र स्थान घेतिल्लें हें बाळशें ताच्या आवय बापायचे जतने घाल वाडूं म्हण मागता हांव. दयाळा बापा, तियानाच्या पोदर मोदरणीचेर जन्विटाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांचे शिकोणे आनी देखी वरवीं तियानाच्या एक आदर्श क्रिस्तांव जावन म्हूण मागता हांव. खाकोळदरा बापा, सर भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक विधेय जावन तुज्या पुता जेजू परें कुडींत आनी सणवेंत वाडोवंक तूं तांकां तुजो आदार दे म्हण मागता. बापा आमचे मागणे हाय. सर्गींच्या बापा, आमच्या सर कुटुंबांनी शांती समाधान राज करूं आनी मोगाचें वातावरण सदां आसो म्हूण तुजे लागीं मागता. आमचे मागणे हाय. पवित्र स्नाना वरवीं देवाक बापा म्हणून उलो करचे भाग आज तियानाक फावो जाला. ताच्या संगता आमी मेळया आनी सौम्यांक शिकयल्लें प्रार्थन आमच्या बापा म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समताय, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आतां आमी ह्या मागण्या विधींत जेवणाचेर आशिर्वाद मागुया. मोगाळ बापा, आज पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दिल्ल्या तियानाक आनी आमी आमच्या कुटुंबांत स्वागत करून पाळड्यान दवरतना ताच्या आवय बापाय संगी आमी ताका अर्गां दिता. आज तियानाक ह्या कुटुंबांत हाडिल्लो संतोश ताच्या थंय सदां आसूं आनी हें कुटुंब सदां तुज्या मोगांत रावूं. आज आमी तियानाक पवित्र स्नानाच्या संभ्रमांत तयार केल्लें रुचीक जेवण सेवतना ह्या खाणाचेर आनी ह्या तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या जेवणा वरवीं आमच्या मदें मायामोग आनी भावपणपण सोडोव आनी तुजें दैजीक जिवीत अनुभव करूंक आदार लाभूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवें. आमेन. बागेवन कुटमा बेसांव आमचेर घाल, जियोच्या कामी तुजे ससायेक घाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साथ, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां
ससाय मगोळ पुत्राक सोवेन हंकवार मरी आशीर्वाद दी आमकां जेजूच्या पोवेत काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद बगेन पुरुषाचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. मुखेलपण केल्ल्या पाड्याचे गुरकारांक मागण्या विधीन सांगातिल्ल्या सोमेसा कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं. आनी मगो सोनो ऐसो दीस आयुष आनी टिना ह्या सोबीत सोड्याचो देवान तांकां बेसांव दिला आवय बापूय जावचे देणे दिला. आनी ह्या वक्ता ती देवाक अर्घ दिता आसतना बाळ तियानाक पवित्र सभेचो सांदोतनी केला. आनी थोड्याच मिनिटांनी आमच्या संस्कृती आमच्या संप्रदाय प्रकार भुरग्याक बेसांव दिवन पाळण्यात दवरूंक ती आयती जातात. आनी ह्या वक्ता येदळूच तुमकां दिलसिरे प्रकार ह्या जोड्याक आज संतोष तांचो उतरांनी वर्णूक आसात. आनी तसो संभ्रम तांच्या बाळाचो मोग काण घेवन हांगासर गोडसाण भरली केक कतरूंच्याक आयती जाता. तर आयुष आनी टिना परत तुमकां उल्हास बालतिया काण घेवन हांगासर हे संभ्रमाची गोडसाण भरली केक कतरूच्याक विनंती करता. आयुष आनी टिना परत तुमकां उल्हास पटयता. बाळ तुमी स्विकार केला मम्मी एंड डॅडी आसा ताजे फुडें तुमकां एक अवकाश दिता. 30 सेकंड टायम तुमकां दिता. तुमचे मोबायल फोन ऑन करा तेन्ना कॅमेरा म्हणले एक ऑप्शन आसा न्ही कॅमेरा ओपन करा आनी एक फोटो क्लिक करा. आनी क्लिक केल्लो फोटो तुमच्या व्हॉट्सअप स्टेटसान तुमी घालचे ह्या वेळार तावन. आनी म्हाका होचो फोटो जाय जंय निमाणे तुमच्या स्टेटसान घाल्ल्या त्या फोट्याक चड व्ह्यूज कोणाच्या स्टेटसाक येता पळय तांकां भोवमान आसतलें. त्या खातीर तुमकां 30 सेकंड टायम थंय रावन झूम करून काडच्या बदलाक इल्लोसो लोक आसो मुखार येवचें ही सोबीत तस्वीर काडूंक तुमच्या लागीं विनंती करता. इल्लेशें मोदय पटयता आसतना संभ्रमाची गोडसाण भरली केक कतरून तुमचो मोग वांटून काण घेवंक विनंती करता. तर ह्या सोबीत जोड्याच्या संतोषान आमी वांटिल्ली जावया संगीता द्वारी एक जावया. रेडी 3, 2 and 1. पूरक एक कन्फ्युजन भुरग्यांक तुमकां जोर करून वचो न्ही म्हणून सांगो न्हू इल्लेशें दिवंक सांगलें. व्हड जाल्ल्या उपरांत तशें न्ही 6 years जाल्ल्या उपरांत ते भुरगे तुमकां जोर करता म्हाका केक दिवं ना म्हूण सांगून ताका एक फोटो प्रुफाक दवरला. जायत घे कितेंय जावं दी अभिनंदन पटयता मलगडेनी बसका स्विकार करूंक विनंती करता. तर भगोशा नौका लेखकेची रूस सामा सुमेसनी साकाचे म्हणली आशा आयुष आनी टिनाची. तर आतां केक आनी वायनान मुखार सरतात उडपी देसाचे फामाद कॅटरर्स न्यू कॅटरर्स उप्पूर न्यू फ्रेंड्स कॅटरर्स उप्पूर.
हांगासर संभ्रमाचे कार्यक्रम आमी मुखार दिता ती आना कितेंच कळीत ना पूण आमकां समेस्त कळीत आसा आयुष आनी टिना संभ्रमांत आसात आणि आज पवित्र सांदिल्ल्या ल्हानशा बाळाक पवित्र सभेचो सादो केला आणि आमच्या समुदायाक एक व्हरतो संतोष ल्हानशे समुदाय आमची ह्या देशांत आणि ह्या समुदायांत नव्या सणाचे भरतीपण जाला तर आशिर्वचन केल्या ह्या बाळाक आणि थोड्याच मिनटांनी आमी पाळण्यान दवरता ह्या वक्ता आम्हा सुमेस जी बोगडां एक कर्ण आम्हा सुमेस बरें मागोंक हांगासर आसा जाल्यार आमचे सकट बोगडां गुंतोवन एका जोगत्या व्यक्तीक विंचून काडला जेरी आनी ट्रिसा बायन आणि आम्हा समेसाची बोगडां एक कर्ण ह्या मुखार हांगासर येवन दोन उतरां उलोवच्या कांय ती आसात ब्रह्मवार फुर्गजेंत अपूर्बायन फुलल्लें फुलू कुटुंबाची वितात आपल्या मोगाच्या पती आनी भुरग्यां सांगात यशस्वीची मेटां काडली मानेस्तीन लग्न सक्रामेंतान 44 वर्सां लग्न सक्रामेंतान 44 वर्सां विश्वासी पतीक विश्वासी पतीन जावन सांगात दिवन आपल्या जिवितांत तेग आसतना भुरग्यांक बरें शिकप दिवन समाजेंत रावूंक मुखार सरली स्त्री केवळ कुटुंबाक मात न्ही वाड्यांत समाजेंत ही स्त्री आपले मुखेलपण दिल्लें आसा आपल्या पती सांगाता आपल्या भुरग्यां सांगाता कुटुंबा जिवितांत तिणें यशस्वीची पावलां काडलां आणि मुखेलपण तिणें वाड्यांत प्रतिनिधी जावन फर्गजेन संघ संस्थांत ती बलिश्ट मुखेलपण तिणें दिल्लें आसा आणि विशेष जावन स्त्रियांक एकठांय करून स्त्री संघटनेची अध्यक्षीण जावन स्त्रियांक फुडें वचोंक तिणें आदार दिला प्रस्तुत कॅथोलिक सभा ब्रह्मवार घटकाची कार्यदर्शी जावन सेवा दिवची आणि ती आसा कुटुंबाची मोगाची मानेस्तीन रिटा डिसिल्वा आमच्या संघात हजर आसात तिका स्वागत करता आम्हा समेस्त तर्फेन उल्हासाची बरे मागची दोन उतरां उलोवच्याक विनंती करता देव बरें करूं स्टीवन तुका म्हजी वळख करून दिल्याक देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक वर्तो संतोश आमकां समेस्तांक आनी तुमकां सर्वांक आयच्या दिसाचे उल्हास आनी ह्या दिसा ह्या सोबीत बाळाक बरें मागोवंक हांव तुमचे समोर उबी आसा भुरगीं आमकां देवान दिवचें एक देणें आनी ह्या कुटुंबांचें वज्राक हांगासर आज पाळण्यांत दवरचें कार्य चलोवन आसा शी इज द स्टार ऑफ द डे पयल्यान पयलें हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आयुष आनी टिना आयुशाक डॅडी जाल्लो संतोष आनी टिनांक मम्मी जाल्लो संतोष तशेंच टिनांची मम्मी डॅडी जेरी ट्रिजा डिसोजा हांगासर आसात तुमकांय उल्हास पाठयता आब आनी व्हडली माय जाल्ल्याक तशेंच संतोषाची आयुशाची डॅडी आनी मम्मी ती हांगासर आज हजर नात तांकांय हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आनी आयुशाचो भाव युकेंत आसा ताकाय हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा तशेंच टिनांची भयण टियानांची मोदर्न जेनविटा ते युकेंत आसा ताकाय बरें मागता तशेंच जॉयल मामांक हांव उल्हास पाठयता आनी आम्हा सर्वांक संतोष ह्या कार्यान भागीदार जावंक आपोवणें मेळ्ळेल्याक भुरगीं जावन आसा देवाचें देणें कुशीचें फळ ताचें दान हांवें उल्लेख केल्लीं हीं उतरां किर्तनकाराची निजायकी ह्या बाळाची आवय बापूय टिना आनी आयुश हांचें भाग कित्याक देवान तांकां हें भुरगें तांकां दान जावन दिलां अ चायल्ड इज द ग्रेटेस्ट गिफ्ट ऑफ गॉड फॉर एवरी मॅरीड कपल संवसारांतल्या सर्व काजारी जोड्यांक देवान दिवचें वर्तें काणीक वर्तें माणीक जावन आसा भुरग्यांचें देणें आनी हें भागी बेसांव आयुशाक आनी टिनांक लाभलां कालच्या दिसा ह्या बाळान भाग्यवंत कुटुंबांच्या फिरगजेन पवित्र स्नान घेवन पवित्र कुटुंबांत पवित्र सभेचो सांदोतें जालां आनी ह्या बाळाक टियाना म्हणलें नांव आपुरबायेचें नांव दिलां टियाना म्हणल्यार
प्रिन्सेस म्हणून अर्थ. तियानांची मम्मी डॅडी सवे मॉडर्न जिनांची जबाबदारी तियानांच्या जिवितांत वर्ती जावन आसा. जिना हांगासर हजर ना, ते मुखल्या ताज्या कामा वावरा खातीर परगांवांत आसा. तर ह्या संतोशाच्या दिसा ह्या भुरग्याक कितें हांव बरें मागूं? बेबी टियानांक हांवें कितेंय सांगल्यार ताका समजोवचें ना. देखून ह्या भुरग्यांच्या वडिलांक हांव 2 उतरां सांगूंक आशेतां. तुमच्या भुरग्याक जेजू क्रिस्ताच्या मौल्यांनी भरिल्लें जिवीत रुपीत करूंक कुमक करा. क्रिस्ताच्या तत्वांनी, क्रिस्ताच्या मौल्यांनी ताका वाडया. संवसारीक ग्रेस्तकाय, संवसारी शिकपाक महत्व दिवच्या सवे क्रिस्ताच्या मेटांनी चलोवंक तुमी ताका शिकया. बरेशे गूण ह्या भुरग्या थंय रुता करा. हें जावन आसा भुरग्याचें लायफ इन क्रायस्ट, क्रिस्त सांगता भुरग्याचें जिवीत. अशें तुमी करशात जाल्यार खंडीत जावन हें भुरगें शेगुणांनी वाडटलें, फुलतलें, एक सोबीत फुलां बरी ते परमळ ताचो स्वाद दिवंक पावतलें आनी खंडीत जावन ह्या भुरग्याचें जिवीत बरें जातलें आनी एका बऱ्या फुडाराक पावतलें. अखेर करच्या पयलें किर्तनकारान आपल्या 20व्या अध्यायान आपल्या रायाक बरें मोगोन सांगल्लीं उतरां म्हजीं करून घेता आनी सांगता. टियान्ना, अकंता वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवं, जाकोबाचें नांव तुका राखूं, तुज्या काळजाचे अत्रेक भागूं आनी सगळे तुजे येवजणे जावं आपल्या उजव्या हाताच्या बळान तो तुका आदार दिवं. सर्वेस्परा देवाच्या नांवा वरवीं हें भुरगें बळवंत जावं म्हूण मागोन बेबी टियानांक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागोन बरें मागता आनी म्हणटा, मे द ऑलमायटी गॉड ब्लेस यू and keep you healthy and wealthy always. May God bless you. Thank you one and all. फुलां गुंतल्यार मात फुलां सोचलो जाता आनी अपूर्बायच्या सनवाईच्या उतरांनी आमो समेसची बोगणा एक कर. हांगासर बरें मागल्या मानेसीन रेटा डी सिल्वा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या वावराक आनी तुमच्या मुखेलपणाक सर बरें आनी यशस्वी मागता. तर मग अशें न्हू एक अवकाश आमकां आसा. काली जायनातल्या वायनाचे ग्लास एक डी उबारया. म्हाका पळोवचें नाका. आयुश आनी टिना बराबर तियानांक कितें म्हणया आयकोना सगळ्यांनी बारीक कुशेन म्हणा 4 दान दाखय जाय, हांसो दी जाय आनी घट्ट दळान 3, 2 and 1. समय सांग देव बरें करूं. वाईन स्वीकार करचें. प्रमुख वांटो आतां आयतो जाता. बगेवन कुटुंबाच्या फुरगेशीन बगेवन कुटुंबा बरीच देखण घेवन आयुष आनी टिनान तांचे बाळ तियानांक मलगड्या बराबर पवीस सभेचो संदो केला, पवीस सान दिला आनी तियाना म्हणले सोबीत नांवतणी दिला. आनी आतां आमची संस्कृती, आमचे संप्रदाय, कोंकणी करावळी क्रिस्तवांची अपूर्बायची संप्रदाय आतां आमी हांगासर चलोवन व्हरता. हांगासर कुटुंबाची मलगडी बाळ तियानांक बेसांव दितात आनी समेस संज हाजरी काल हांगासर पाळण्यां दवरूंक आयती जातात. दयेकन कोणानी बेसार करची नाका. फकत आवय आनी बापूय मात हांगासर बेसांव दितात. सांगता आप आनी उडली माय मात्र बेसांव दितात. त्या खातीर दयेकन ताच्या उपरांत आमी जेराल बेसांवांक आयती जाता. त्या खातीर कुटुंबाची लक्षिल्ली कोण मलगडी आसात कोणी बेजार करिनाकात. वेळाचो अभाव गमाना दवरता आनी वेळार जेवण दी जाय म्हणली आमची आशा आसा. त्या खातीर देखून कोणानी बेजार करनासतना जेराल बेसवान सांगात दिवचें. कार्यक्रमाच्या निमाणें तुमकां सगळ्यांक उल्हास पटोवंक आमी अवकाश करून दिता जाल्यान दयेकन तुमी साकार दिवच्याक विनंती करून आयुष आनी टिना वेदितावन सकयल येवच्याक विनंती करता.
पहिले बेसावन दिवच्याक विनंती करता आबा निवडली माय जेरी आनी ट्रीजा बाय फुडें सरचे तुमच्या मोगाच्या नातीक ह्या वखदां बेसावन दिवच्याक मोगाची आबा निवडली माय जेरी आनी ट्रीजा बाय हांगासर मोगाच्या नातीक ह्या वखदां बेसावन दितात मोगाची काणीक दिवन गौरव दितात. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior. मोगाचो भाव आसा जॉयल डिसोजा मोगाचे वय जेनविटाची मोगकण घेवन मोगाचे गौरव दिवंक आयती जातात. जेनविटा मोदोवन प्रस्तुत युकेन ते वावर करता आणि आज पदोरण्याच्या जाग्यार जॉयल डिसोजा बेसावन दिवन मोगाची काणीक दिता. But for the showers we plead. वाड्याघरातर्फेन वाडे सुगुरकार मानेस मेलविंडी अल्मेडा फुडें सरचे वाड्याघरातर्फेन बेसावन दिवंक विनंती करता. आणि आमा समेस्त तर्फेन बरे मागले मानेस रीटा डी सिल्वा देखर हांगासर मुखार येवचे आमा समेस्त तर्फेन बेसावन दिवच्याक विनंती करता. Shall be showers of blessing, precious reviving again. वाड्याचे प्रतिनिधी येस हांगासर आसात मुखार सरचे Sound of abundance. वाड्याचे प्रतिनिधी वाड्याघरातर्फे गवळीक आयोगाची संयोजक ती फिरगेची आणि भुरग्याची जतन घेवची भुरग्यांची जबाबदारी घेवची आवय आणि बापय आयुष आणि टीना तुम्ही तुमच्या बाळाक बेसावन दिवचे. Abundance of rain, showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. मुगाच्या आवयन या वखदां बेसावन दिवचे. नऊ महिने आपल्या गर्भांत घेऊन भुरग्याची जतन घेवची मुगाची आवय टीना या वखदां मुगाच्या बाळाक बेसावन दिता. तर मोगाच्या इगडी सोमेज समी उभी रावया इगडी सोमेज समी उभी रावया आमचो उजवो हात उबारया बाळ तियानाक पवित्र सभेचे जेराल बेसाव आमी दिवया. देव बापाचे देव पुताचे देव पवित्र आत्म्याचे अब्रामाचे इजाकाचे सोमेज संत भक्ताचे बेसाव
बाळ तियानाचेर आसूं बाळ व्हडलें जावं म्हणया गे आमी बाळ व्हडलें जावं व्हडलें जावं ना मो आमी घट्ट म्हणया कितला घट्ट जाता तितला घट्ट बाळ व्हडलें जावं म्हणया जायत गे उजव्याक आनी दाव्याक आमी एकच ताळो जाय जंय जेजू सरकार पावच्या पयलें ताळो आयका जाय जायत गे ह्या साठी 3, 2 and 1 खंडीत जावन तुमच्या बेसावांनी बाळ व्हडलें जातलें आनी व्हडलें नांव आमच्या समुदायाक आसतलें म्हणल्यार आशेवन बसी नाकात सक्कड आमी उबी रावया पडले भुरग्याक सुरक्षीत रितीन राखोवंक आसा सांबाळोवंक आसा आनी आवय बापायक भुरग्यांक बरे विशय मेळा जे म्हणले तांची आशा आसा त्या खातीर भुरग्याक आतां पाळण्यात दवरता आसतना त्या पाळण्याचेर आमी पवित्र आत्मो देवून दिवन दी म्हूण आशेवन पवित्र आत्म्याची गीत आमी गावया सांगता वाडे सुगुरकार आनी प्रतिनिधीन त्या पाळण्याचेर अगमेर शेणूच्याक विनंती करता पवित्र आत्म्याचें गीत आतां आमी गावंक आयतें जावया देवून उजवाडाचें तुझें गिन येतो बापा दुबळ्याच्या येतो दाता लाभय तुझ्या पावरत्या लाभयाम का बरे मोन पावय सुखासनाच्या आमेन तर मग संस्कृतीचो भाग संप्रदायाचो भाग येदो उत्सव आशीर्वचन केला पाळण्याक पवित्र आत्मो देवून दिवन आमी मागोवन जालें तर ट्रिसबाई दादोशी मोनान भोपालकारांचोय संतोष उक्त्यान आनी मोगान काण घेवन हांगासर पाळण्यान दवरच्याक विनंती करता तर तियानाक पाळण्यान दवरच्याक संस्कृतीचो भागांत वांटेली जावच्याक ट्रिसबाई कुटुंबादारा सांगता आयती जाता तर घट्ट दोन ताळयो आमी दिवया ताळयो बेसावन जावं दी देव बरें करूं समेस्त बसका स्वीकार करचे आता हांगासर आसल्या पैकी कोणाक गाणं येतात पळय इल्लेशें अवकाश तुमकां जायत गे आमचो संभ्रम आमचे संप्रदाय मलगडी संप्रदाय आज गाणं सक्कड डीजे घालत प्ले करतात पूण मलगड्यांक गुत्त आसात गाणं भुरग्याक पाळल्या खंयची जाता खंयची एक सांगल्यार पुरो जेजो बाळुकाक खेळोया जयो जंपी काडोया लो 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 बाळूक निदालो निदालेल्या बाळा तुका कोणे जगयलो कुरू कुरू काना शेळ्यो गेल्यो राना आमोदाडो मामा गाये गोट्या ती गाणं आज हांगासर म्हणल्यार तातल्या मनशाक आमच्या माने आसता की दोन ताळयो दिवया पळय येस व्हेरी गुड धाकटी भुरगीं मुखार या धाकटी भुरगीं वग्गी धाकटी भुरगीं मुखार या प्राइज आसात आयिल्ल्यांक एक आमी काले म्हणून दिता वग्गी येयचे फास्ट चिक्क मक्कळ इद्रे कळीसी कोडी तुमकां हांवें पाळण्यान दवरलो एक उडास काडचे प्रयत्न सक्कड भुरगीं लागीं या सक्कड भुरगीं लागीं रावा राव अनेक बाल येती आसा बाबा यो देव बरें करूं भुरग्यांक कितें गिफ्ट आसा तें दिवन सोडा कितें आसा दिवन सोडचें
मैंने अब उसको बताया एक काम करने का बोला एवरी सलाम इधर आने का है कितेंय जावं दी हो मोग ह्या कुटुंबात निरंतर असो दी तर तुमकां सोमेज सांगता दोशी करच्याक न्यू फ्रेंड्स कॅटर्स उपूर पी वनांनी कितें खावंक आसा तें हाडून येतात तेका सोमेजनी मोगान स्वीकार करचे दिगा न्यू फ्रेंड्स कॅटर्स उपूर cheeks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher. But he also was the kind of teacher they meant to be. There was a cat that really was gone. Rah, rah, rescue team, but he was a real brave dealer. Though she heard the things he done, she believed. Last night I dreamt of San Pedro, just like I'd never gone. I knew the song, young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. And when the sun would rain, the sun would set so I fell in love with some. La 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 ನೀದೋ ಬಾಳ ನೀದೋ ಆಂಜಲ್ ಬಾಳ ನೀದೋ ಜಯೋ ಬಾಳ ಜಯೋ काढता झोंपी जयो पाळण्यांदोलो आसाय न्हिदोन दोल्यांत लागून दोळो फांत्यार उठोन बोरे मागून उलय हसून खेळो पर्सल तोंडार निकी त्रासो ओंटार खेळता हासो मोनांत विश्रिता बरवसो दिवो तू ह्या घरासो काळसा कुडको तुरे मसो सपने नसा फुडार तुसो आदार आमच्या फाल्यांसो न्हिदो बाळा न्हिदो आंजाल बाळा न्हिदो जयो बाळा जयो काढता झोंपी जयो
सोमो नीदो बाळा नीदो आंचाल बाळा नीदो जयो बाळा सयो काढता सोंपी सयो ला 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 थँक्यू देव बरें करूं विल्मा डिसोजा हांगासर बरें कोंकणी गायन तांणी गाना गायिल्लें आसा तांकां देव बरें करूं. आतां ताळयो नाका तिका आतां ताळयो दिला ग्लासीक आनी प्लेटीक डॅमेज जावंक आसा मागीर दिवया जायत गे येस ओके. आतां थोडे लक्की गेम हांगासर चलोवं स्पर्धान भाग घेवची भोवमानां जिखोवंक अवकाश आसा. पयलो गेम समान समजून करून घेवया. मार्च 14 टीनान ह्या बाळाक जल्म दिलो. मार्च 14 टीनान ह्या बाळाक जल्म दिलो आनी त्याच दिसा आयुष आनी टीनाक अनेक संभ्रम आसलो. तो खंयचो कोण म्हज्या कानाक सांगता तांकां प्रायज गुंपिनल्ली ಗೋವಿಂದನ ಜೈಗೆ ಲೋವು ಸಂಘ ಜೈ ಮಾರ್ಚ್ 14ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ಟೀನಾರವರು ಈ ಮಗುವಿಗೆ ಜನ್ಮ ನೀಡ್ತಾರೆ. ಅದೇ ದಿನ ಟೀನಾ ಮತ್ತು ಆಯುಷಿಗೆ ಮತ್ತೊಂದು ಸಂಭ್ರಮ ಇತ್ತು. ಆ ಸಂಭ್ರಮ ಯಾವುದು? ನನ್ನ ಕಿವಿ ಹತ್ರ ಹೇಳಬೇಕು, ಗಟ್ಟಿ ಬೊಬ್ಬೆ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲ. हात वयर करा, हांव तुमच्या लागीं येता, कांय प्रॉब्लेम ना. हांगासर पळया खंयचे आन्सर मेळटा गे म्हूण सांगून. 14 तुमची एनिवर्सरी आसली की आपका एनिवर्सरी था मार्च 14 को ना. ओके दूसरी कोण पळया जाप दिया इल्लेशे क्लिकर्स करा. आयुष का बर्थडे मार्च 14 को ना. ओके कोण सांगता? ताई सर हां प्लेट कन्व्हिन्स मुखार आयले पळया. हां त्या दिसा ती आवय बापूय जाल्ली खंय. ओके नेक्स्ट मार्च 14 टीनान ह्या भुरग्याक जल्म दिल्या दिसा आयुष आनी टीनाक अनेक संभ्रम आसलो. तुमच्या केसर टेन्शन टीनाक सुरू जाला न्ही पळया. येस कोण सांगता? राईट आन्सर कोण सांगता? दुसरी 4-5 जाण उरले. तुम्ही उलया काय टेन्शन ना. तुम्ही लक्ष दिली मोगाची सांगता ती आंटी सांगा. रजिस्टर जाल्ली न्ही त्या दिसा टीना रजिस्टर त्या दिसा. ओके दुसरी कोण सांगा सांगा इल्ले उलया इल्ले हास्या पळया. आनी दुसरी कोण मेळ्ळे प्राइज? हां हांगासर कोण कामाक लागले वय? त्या दिसा तो ड्युटी स्टार्ट जाला तांकां. त्या दिसा तो ड्युटी स्टार्ट करूं जाला ऑलरेडी. ओके तूं मेळ्ळे हाडे वय राईट. दुसरें हाँ आयुष ने प्रपोज किया वो दिन में मार्च 14 को. ये साल में नहीं है. ओके आणि त्या दिसा जालें. ओके म्हाका एक आन्सर मेळ्ळा. राईट आन्सर. ओके जॉयल सांगता पळया. प्रॉपर्टी सेल के भोपाल में आपने नहीं ಈ ಮಗುವಿಗೆ ಜನ್ಮ ನೀಡ್ತಾರೆ. ಅದೇ ದಿನ ಮೊದಲ ಬಾರಿಗೆ ಆಯುಷ್ ಹಾಗೇನೆ ಟೀನಾರವರು ತಂದೆ ತಾಯಿ ಆಗ್ತಾರೆ. आवय आनी बापोय जाता. सिंपल क्वेश्चन नाही. सिंपल क्वेश्चन आणि सिंपल आन्सर. शा म्हाका गुत्ताल्लें पुराणाची जाप. स्टेटसान चड व्ह्यूज जाला पळय तांकां प्राइज आसा. 42 व्ह्यूज जाल्ले आसात. 48 फॅमिली ग्रुपात धाडला की तुवें ना. ओके 48 व्ह्यूज जाल्ले आसात. 93 95 ओके 95 व्ह्यूज जाल्ले आसात. टोटल फॅमिली फोटो काडलो ते फॅमिली फोटो स्टेटस घालून सांगले ते 95 व्ह्यूज आसात. 95 दुसरे ಎಲ್ಲ ವಿಕೆಟ್ಗಳು ಪತನ. 95 ಆಗ ಮುಖಾರ್ ಪೂರ ಸೈಲೆಂಟ್ ಜಾಲಿಂಗಿ ಪಳ್ಯಾ. ಯಾವ ಫೋಟೋ ಸರ್ ಅದು? ಕನ್ಸ ಫೋಟೋ ಎಸ್ ಓಕೆ ಹಾಂ ಮೊಜೋ ಯಾಸ್ ಅದಂತೂ
म्हाका इल्ली पब्लिसिटी दिला हांगा ओके देव बरें करूं 95 जाणांनी व्ह्यूज केल्ले आसात सो तांकां भोवमान वता दुसरे कोणी नांव पूण चिंता हांव सर हें नांव कालें ऑलविन सर नेम कालें डिकोस्टा रायट डिसोजा ऑलविन डिसोजा तांच्या मोबायलान त्या फोट्याक 95 व्ह्यूज जाल्ले आसात अभिनंदन पटयता आनी हांगासर आवय बापाय म्हण रायट आन्सर दिल्ली देखीन मॅडम मुखार येवचें भोवमान स्विकार करचें मोबायल बॅटरी चड आसली माये ह्या मुखार आज बारीक खुशी तिका मोबायलान चार्ज उरला प्रायजय मेळ्ळा ए बॅग ओटले आसली माने श्री सई सोनियाबाई मुखार येवचें भोवमान स्विकार करचें बटन्स चढले माने सई हांव मुखार येवचें भोवमान स्विकार करूंक विनंती करता आनी कोणाक प्राइज मिस जाला गेमांत कोणाक प्राइज मिस जाला गेम खंयची ना न्हू पुरा करेक्ट आसा न्ही 5 गेम ना मातशें कोणाक चुकलां प्राइज पळय कोणाक चुकलां पळय येयचे ओके मुखार हांवें तेन्ना विचारलें ओके कन्फ्युजन क्लियर ना प्राइज चुकतालें तुका आतां येस ओके हांगासर ब्रिजीत ताच्या नंबरा ताच्या नांवांक अल्फाबेट 23 ओके देव बरें करूं आनी निमाणो भाग हांगासर आमी आयती सताव दिन वाचपाच्या उतरां खातीर आयुश आयतो जाता वोट ऑफ थँक्स जाता तेका समेस्तांनी ताची बोगणां आतां आमी आयकोवचें Good afternoon, everyone. First of all, I would like to thank Almighty God for all the blessings He has provided us on this very beautiful day. Yesterday, our little angel Tiana was baptized in presence of our loved ones, and we are truly grateful for that. A very heartfelt thank you to Reverend Father John Fernandez for officiating the baptism and blessing our daughter on this special occasion. I would like to thank ward members, Gurkar, Pratinidhis, relatives, friends, and everyone who took out time to be here and celebrate this joyful moment with our family. Your presence truly means a lot to us. Special thanks to Rita Auntie for the lovely toast for our daughter Tiana. Thank you, Wilma D'Souza Bai, for the beautiful songs, Gana. And this wonderful performance added so much joy to the celebration. A big thank you to our MC, Mr. Stephen, for anchoring the entire function so gracefully and ensuring everything went so smoothly and making this occasion even more memorable. Thank you to Joyson and the team members of Friend Caterers for your entire team service and the delicious food. Thank you to Mr. Sandesh De Silva for providing access to this lovely hall and for all his services. Lastly, from the bottom of my heart, thank you all once again for all your love and blessings. Forgot to mention Mr. Avinash for the photography and the decoration. He did a fantastic job. Thank you once again. At last, Aila tumka samestang Dev bare karu. आयिल्ले तुमकां समय सांग देव बरें करूं म्हाका दोन ताळयो होती ओके आयुश इधर राव आयुशान हिंदींत आनी इंग्लिशान सगळ्यांक हांगासर दिन वास पटयले आसा आनी निमाणें आमची कोंकणी भास अपूर्बायन ताणें उलोवचे प्रयत्न केला एक घट्ट ताळयो आमी आयुशा दिवया आनी हें बरें ताणें खंय कन्फ्युजन नासतना क्लियर केला त्या खातीर आयुश आपको बी धन्यवाद ओके आनी हांगासर आमी संभ्रमोत्सव वेळ अखेर करता उल्हास पटोवच्या वेळाक आयतें जाता हांगासर आयुश तशेंच टीना तांचे बाळ तियाना कण घेवन आयतीं जातात त्या खातीर साका दिला सोमेस हांव दिन वास पटयता बडेसो गुरकार प्रतिनिधी कुटुंबादरा सोमेस आनी तुमी मोग दिला ह्या कुटुंबाक तुमी सांगात दिला तुमच्या मोगाक आनी सहकाराक दिन वास पटयता आसतना संगीतांत कार्यक्रम सोबोवंक आदार दिल्ले सावंड सिस्टम तशें संगीत दिल्ले आसात डीजे स्वस्तिक आनी ताचे टीम ब्रह्मा वर्तावन तांकां दिन वास पटयता आनी सगळे इव्हेंट मॅनेजमेंट केल्ले आसात झिऑन इव्हेंट्स कोळलगिरी अविनाश आनी ताच्या पंगडा दिन वास पटयता आनी सकट जाणांक
जिरियाप आणि ट्री सभांतर्फे दिनवास पटवून तुमचं मोग सदांच निरंतर असोनी हांव स्टीवन कुलासो तुमच्या सहकाराक देव बरें करूं म्हणटा आसतना आतां उल्हास पटोवचो बेसांव दिवचो म्हत्वाचो वेळ त्या खातीर पयलें जेवण स्विकार करचें ह्या उल्हास पटोवचें बदलाक हांव विनंती करता पयलें उल्हास पटोवया ताच्या उपरांत जेवणाक आमी स्विकार करया नाजाल्यार हांगासर भुरग्याक इल्लेशें कस जाता त्या खातीर देखून आमी सडीत वेळ पाड करनासतना म्हज्या उजव्या कुशींतल्यान उल्हासाक आयटे जावचें विनंती करता हांगासर आयुष आणि टीना आयती जातात तुमचे उल्हास ती स्वीकार करच्या खातीर आणि बाळ तियानाक तुम्ही बेसांव दिवचें भुरग्याच्या बालकेच्या हिता दृश्टीन तुमच्या समेस्त लेगीत विनंती करता भुरग्याक बरें आमी चिंत्या बरें आशोवया वारेरस एक बेसांव दिवया देखून भुरग्याक कोणानी आपड नजो आनी विशेष जावन उमो दिवन वचो म्हूण तुमच्या लागीं कालती विनंती करता देखून कोणी अपार्थ जावन काणगे नाकात कोणी पाठ चिंती नाकात तांचे न्हय आमचे समेस्तांचे भुरगे म्हणून आमी मानून काण घेवया भुरग्याच्या बालकेचे दृश्टीन आजकालचे वेदर तुमकां सगळ्यांक उरता आसा आमी सांगा जाय म्हणना त्या खातीर हांगासर भुरग्याक बरें चिंत्या बेसांव मात दिवया आनी उमो दिजयसो म्हूण तुमकां हट आसल्यार आयुष आणि टीनाक दादोशी तुमी दिवया जायत गे कांय टेन्शन ना सोम्यांक दिन वासुयान तो बरो सोम्यांक दिन वासुयान तो बरो सोम्यांक दिन वासुयान तो बरो मोगा परितमिता सो करो दिन वास्तोलो सोम्यान सर्वै काळीं वाकणतोलो मैमान संसर काळीं रसनार तूं सर्गानी या संसारी रायामान सर्वांचो सदां काळीं सोम्यांक दिन वासुयान तो बरो सोम्यांक दिन वासुयान तो बरो सोम्यांक दिन वासुयान तो बरो मोगा परितमितांचो करो बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी म्हज्या उजव्या कुशीन एकच लाईन करचें उल्हास पटोवंक आतां आयतें सवचें जेवले उपरांत हांगासर विशिंग जाल्ल्या उपरांत बेसांव जाल्ल्या उपरांत फाटीं थंयसर न्यू फ्रेंड्स कॅटरर्स उपर जेवणाची मांडावळ केला नॉन व्हेजिटेरियन काउंटर आसा कोणाक व्हेजिटेरियन जाय जाय त्याच काउंटरांत व्हेजिटेरियन आसा देखून स्वीकार करचें जेवणा उपरांत लेफ्ट सायडीक हात धुवची मांडावळ आसा वॉशरूम आसा सांगता एंट्रन्सार आईस्क्रीम आसा देखून समेस्तांनी स्वीकार करचें ಆತ್ಮೀಯ ಬಂಧುಗಳೇ ಸಂಭ್ರಮದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿ ಪ್ರೀತಿ ಕೊಟ್ಟ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರ ಪರವಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು ಇದೀಗ ಸಂಭ್ರಮದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೊನೆಯ ಭಾಗ ನ್ಯೂ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಕ್ಯಾಟರರ್ಸ್ ಉಪ್ಪೂರು ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಯಾರಿಗೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಭೋಜನ ಬೇಕು ಅದೇ ಕೌಂಟರ್ನಲ್ಲಿ ಲಭ್ಯವಿದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ವಾಶ್ರೂಮ್ ಇದೆ ಹ್ಯಾಂಡ್ ವಾಶ್ ಇದೆ ಪ್ಲೇಟು ಅಲ್ಲಿ ಇಡಿ ಭೋಜನದ ಬಳಿಕ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಇದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ವಿನಂತಿ गहरा समंदर दिल डूबा जिसमें घायल हुआ मैं उस पल से इसमें नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता रे नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना सूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तू बता रे दिल को हजारों बांधे थे धागे पर पाजी निकला ये हमसे आगे हुआ क्या है हमको इत पल ये दौड़े उत पल ये भागे हो नहीं हो जाए तब न जागे समझो दिल दिल के मिलते नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर ऐ दिल तो बता रे कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या कसूर बेकसूर बेकसूर नैना दा क्या
बात माने ना कितना तेनू चाहे तेनू आए मेरी याद ना कहना तेनू कहना एक तू ही बस प्यार है मेरा कोई नहीं तेरे पहले कोई होना तेरे बाद ना अखियां ले जाए मेरी जान ओ सोनी सोनी मुझको बचाए तेरी हाँ गल मेरी मान जा तू मेरा क्या कसूर तू देंदी है सुकून जो तेरे ना ऐसी वो शराब मिठी मिठी निंदरा दा ख्वाब है तू है मेरा क्या कसूर तू देंदी है सुकून जो तेरे ना ऐसी वो शराब है तू मेरी मान जा ओ सोनी सोनी तू मेरी मान जा ओ मेरे सोनिया चांदनी रातों में मैं तो आ गई फिर तेरी बातों में कैसे तू मेरे नाल चाल चले आवे दिल तेरे नाल लड़े आवे अखियां ले जाए मेरी जान ओ सोनी सोनी ख्वाब है तू है मेरा क्या कसूर तू दिंदा है सुकून जो तेरे ना ऐसी वो शराब है ये मिठी मिठी निंदरा दा ख्वाब है तू है मेरा क्या कसूर तू देंदी है सुकून जो तेरे ना ऐसी तू मेरी बन जा देखता ना तू का मोगा आजा मुझी मोगा रेवड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे डोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन देखता ना तू का मोगा आजा मुझी सांज जाल्या डोळ्यांनी तामशा गालांनी सातोलो मोगा वोट मोवारुचीन काळक्या रातीनी विसर या संसाराच्या सर्वनशा डोल्या वयल्या लजेन माका पिशार तुका मोगा आजा मुजी सांज जाल्या दर्याच्या तडीर सलताना तू लारा तिखितल्या मुजा विश्वासी मोग मुजो तुझो जिनियत मुजा तुका मुगा हावे संपूर्ण मोग केला विश्वासी मोग मुगतीर मुजो तुझो सो प्रकाश फंतानास वेंगे उबेन मांदांग सो घडतानास गालार देऊ म्याची रास दुखा सदा तुझ्या मोगा हांव बगलेन बसो विश्वासी मोगा हावे सो